सगळ्यांत पयलीं देव रवळनाथ तशेंच देव साईबाबा हांकां वंदन करता आनी ह्या केरी भागान जे देवी देवता हांकां म्हजे मना काळजासान नमस्कार. पहिल्याच फावटी देवस्थान समिती श्री सत्यनारायण साईबाबा देवस्थान समिती हाची अध्यक्ष मॅडम रुपाली तशेंच तळकर, तशेंच आमचे ह्या भागाचे पंच सदस्य पिटर, मागीर यंदाचे यजमानपद म्हणटा ताचे सांबाळपी आमचे नागेश बाबरेकर, हांगासर दिग्दर्शक सिद्धार्थ नायक, उपस्थित सगळे ह्या वाड्या वयल्यान जर आमी करता आनी मना काळजांसून जेन्ना आमी काम करता की मागीर ते कसले आसूं, ते मागीर एक सोशल आसूं, मागीर सांस्कृतीक आसूं, मागीर आमचे क्रीडा आसूं किंवा जायत्या गोश्टींनी जेन्ना आमी हातबोट लायता आनी तेची एक पावती म्हणून किंवा एक प्रेम म्हणून असो एक सन्मान केलो वता, ते पळोवन खरोखरच एक मन भरून येता की एक आपुलकी वाडटा आनीशें एक काम नेटान करूंशें दिसता आमकां. सो हांव ह्या वाड्या वयले प्रत्येक जे ज्येश्ठ नागरीक आसा हे देवस्थान समितीक आयच्या ह्या शुभदिनी हांव सांगूंक दिता की तेंच्यांनी कसलीय कितें कामां आसात ते मागीर खंयच्याय क्षेत्रान आसूं, ल्हान ल्हान भुरगे आमचे एड्युकेशन पर्पज आसा, मागीर शेतकऱ्यांचो कितें विशय आसा, आमी वेळोवेळी जेन्ना आमच्या पेडणे तालुक्यांत आमी ज्येश्ठ नागरिकांक, शेतकऱ्यांक, मागीर जे भुरगे हायर एड्युकेशन घेवपाक फुडें वयतात तांकां आमचो एक प्राधान्य आसता, एक दिवन आमी एक भुरग्यांक एक सहकार्य करपाक सोदता. सो आयज ह्या देव रवळनाथ हेच्या ह्या पवन म्हणजे ह्या स्थळार येवन हांव देवस्थान समितीक जशें हांगाले ज्येश्ठ नागरीक उपस्थित सगळ्यांक सांगूंक इच्छिता की तेंच्यांनी कितें कसली कामां आसात जाल्यार म्हाज्या पर्यंत हाडची. म्हाजे कडेन जर आयज म्हाका दिसता आयचो एक सन्मान करून म्हाका दिसता आयज म्हाजेर एक जबाबदारी वाडलेली आसा. कारण पयल्याच दिसा जेन्ना हांवें जो वर्धापन दिन आसलो साईबाबा श्री सत्यनारायण श्री साईबाबाचो, तो तेन्ना जेन्ना ह्या देवस्थानान जेन्ना पांय हांवें लायलो की अशें दिसलें जी सगळी शिस्त पळोवन ज्या ह्या वाड्या वयली सगळे जे ज्येश्ठ नागरीक आनी ह्या वाड्या वयली जो सगळे जे लोकसंख्या जेन्ना वाडून बरे पद्दतीने जशें आमी शिर्डीक वयता त्याच पद्दतीने हांगा जेन्ना आमी पावले तशेंच सिस्टम आनी सगळे सिस्टमॅटीक तेंच्यांनी आरती मागीर महाप्रसाद अशें पळोवन दिसलें की खंय तरी आमी शिर्डीक पावल्ल्या भशेन. आनी हे अशें शक्य कित्याक जाता की जेन्ना देवस्थान समितीन ह्या फावटी म्हाका दिसता ही सेकंड टायम महिलांक लागून जेन्ना एक देवस्थान समिती तेंच्या हातीन सुपूर्द करता आनी हांवें पळयलां जेन्ना आरती जेन्ना सुरवात जाली आनी आरतीच्या पयलीं सुद्दां जेन्ना महाप्रसाद करूनय त्याच्या नंतर जे देवस्थान समितीन सगळे आरती बाकीचे इतर गोष्टी तेंच्यांनी महिलांनी स्वताहून पुढाकार घेवन जेन्ना एक बरे पद्दतीने सगळे जे सेलिब्रेशन जो कालचो वर्धापन दिन मोठ्या उत्साहान जो मनयला, हांव मागता सगळ्या उपस्थित जे हांगा ह्या वाड्यावरील तशेंच सबंद केरीच्या भागातले नाट्य रसीक हांगा येयल्ले आसात, मागता की तेंच्यांनी जोरदार ताळयो मारून ह्या देवस्थान समितीचे अभिनंदन आनी कौतुक करचे. म्हाका दिसता पेडण्याच्या इतिहासांत ही फर्स्ट टायम एक देवस्थान समितीन एक महिला म्हणून अध्यक्ष निवडटात. आनी खरोखरच आमी जेन्ना महिला म्हणटा, महिला सशक्तीकरण जशे मोठमोठ्या भाशणांनी आमी उल्लेख करता, आमी फक्त तोंडी भाशणां न करता आयज ह्या वाड्यान ह्या आमच्या ह्या वाड्यावरील लोकांनी आयज खऱ्या अर्थान महिलांक लागून एक बरोपैकी एक न्याय दिल्लो आसा. आमी महिलांक पयलीं अशें फाटल्या 20-40 वर्सां पयलीं महिलांनी फक्त चूल आनी मुलच सांबाळचे, हेच्या पयली कडेन वयचें न्हू. सो आयज महिला खंय खंय वचूं शकता. म्हाका दिसता कालूच हांवें आमचे पिंगुळकर सर जे आमचे ज्येश्ठ नागरीक म्हणटा तशें ताका आमी मनासून रिस्पेक्ट दिता, जेन्ना इंदिरा गांधी जेन्ना देश चलोवंक शकता, शशिकला ताई काकोडकर जेन्ना गोवा चलोवंक शकता, तर देवस्थान समिती महिला आमची कित्याक चलोवची ना, कित्याक चलोवंक शकना. सो आयज तेंच्यांनी खरोखरच दाखोवन दिला आनी काल ज्या पद्दतीन जी महिलांच्या सगळ्या जी सगळे मोठ्या उत्साहान जेन्ना तेंच्यांनी जे कार्य केलें, काम केलें, हांव खरोच सॅल्यूट करता तांकां. आनी तेंच्या परतून एकदा तुमच्या सगळ्यांच्या समोर एक सांगूंक सोदता, कसली कितें अडचण आसा, कितें जर देवस्थान समितीक जर कितें गरज आसा तेचेर अवश्य म्हाज्या पर्यंत येवचें. आनी आमचे पेडणेकार म्हणटकच आमकां मातसो आनीक चड अभिमान दिसता
आणि पेडणेकारांक लागून आम्ही खंयी धांवपाक तयार आसा। प्रत्येक विषय जो असता जो पेडणेकारांच्या विरुद्ध जे मांद्रेकार किंवा केरी असो नाल्यार खंयच्याय भागातलो लोक असो तेंचेर जेन्ना अन्याय आसा तेन्ना आमी अन्याय करना खपोवन घेयना आणि अशेंच आमी एकजूट जावन आमचो पयली समाज आमी सांबाळपाचो, समाज आमी सुदारपाचो। बरें दिसलें की खंय तरी आमी पयले पुरुशच सगळ्या गोष्टींनी पुढाकार घेताले, आयज आमी खरोखरच महिलांक आमकां फुडें काडपाची गरज आसा आणि ह्या वाड्यावरील खरोखरच देव रवळनाथ तशेंच देव साईबाबा यांची कृपादृष्टी कृपा आशीर्वाद लाभलेलोच आसा ह्या वाड्यार। म्हणून आयज हे बऱ्यापैकी लोकसंख्या आसा एकजूट जावन जेन्ना काम करता मागीर ते कसलेय क्षेत्र आसो, मागीर कसले वर्धापन दिन असो, मागीर नाटक असो किंवा जात्रा असो, एकजूट जावन जेन्ना काम करतात तीच खरी एकवट आसता आणि हे आमकां टिकोवन दवरपाची गरज आसा। परतून एकदा हांव जास्त भाशण करिना, लोक सगळे नाटक पळोवपाक गेले आणि खास करून महिलांचेच नाटक। सो परतून एकदा जेन्ना ह्या देवस्थान समितीन म्हाका आपोवन मान सन्मान दिलो, आयजो जो म्हाजो सन्मान घडोवन हाडला, हांव खरोखरच मना काळजाचून देव बरें करूं म्हणटा आणि अशेंच तेंचें कार्य चलोवचें, बरें व्हड करचें नांव। तशेंच ह्या देवस्थान समिती जी निवडून दिल्लेली आसा ह्या वाड्यावयल्या लोकांनी असोच तेंचेर विश्वास दवरचो आणि अशीच आमच्या महिलांक फुडें काडची, जेणे करून आमच्या ह्या वाड्याचेच न्हू तर संपूर्ण पेडणे तालुक्याचे जेणे नांव करचें की एक शिस्त एक कशी आसता पळय ती ह्या देवस्थान समितीन आमकां कळोवन येयल्या। परतून एकदा हांगा आपयल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा। धन्यवाद।